नमस्कार, पळोवया प्रुडंट खबरो। मायनिंगाचेर सुप्रीम कोर्टात वा कायद्यान गोंयकारांक दिसता तसो उपाय केंद्र काडटले। नुस्तेकारांक मंत्रालय क्रेडिट कार्डाची प्रधानमंत्र्याची घोषणा। पर्रीकाराचेर काँग्रेस राहुल गांधीच्या फटीच्या राजकारणाचो ताळगांव सभेत पंचनामो। गोयच्या मायनिंग डिपेंडंटांचे मंगळार सावन दिल्ली जंतर मंतरात धरणे। धरण्याचो दुसरो दीस 11 एप्रिल मेरेन 3 दिसांचे धरणे। पणजे पोटवेंचणुकेक बाशिंग बांदून तयार। उत्पल पर्रीकार सरता फुडे। बीजेपीचो सिद्धार्थ, काँग्रेसीचो यतीन निष्ठावंत बाबूस सोदता काँग्रेसीचो तेको। उमेदवारांच्या हालचालींक नेट। राफेल व्यवहाराविशीं फिर्यादींनी सुप्रीम कोर्टात दवरिल्ले वादग्रस्त डॉक्युमेंटाचो कोर्ट करतले विचार। मोदी सरकाराक सध्या धपको। राफेल खरेदी प्रक्रियेविशीं आदल्या निकालाचो जातलो फेरविचार। ब्रिटीश नागरीक स्कारलेट किलिंगाच्या संशयास्पद मरणाची केशी ट्रायल कोर्टाच्या निकालाचेर हायकोर्टात निर्णायक सुनावणी सुरू। सीबीआय म्हणटा ट्रायल कोर्टान पुराव्यांचो अर्थ काढलो चुकीचो। आनी फोंडेकारांची निस्वार्थ सेवा करपी राजू अनाथ गेलो। 63 वर्सांचे पुरायेचेर मूळ घरा खानापुरा मरण। जाणट्या नेणट्यांचो आदार। राजू गोंयभरच्यान सोशल मिडिया वेल्यान आर्गां। मायनिंगाचेर सुप्रीम कोर्टात वा कायद्यान गोंयकारांक दिसता तसो उपाय केंद्र सरकार काडटलो। आपल्याक ह्या प्रस्नाची पुराय जाणीव आसा अशें उतर प्रधानमंत्री मोदीन दिलां। नुस्तेकारांक खासा मंत्रालय आनी क्रेडिट कार्डाची घोषणा ताणें ताळगांव सभेत केली। गोंय आपल्याक टर्निंग पॉयंट। गोंया कडेन भावनीक नात्याची मोदीन याद काडली। रक्षा मंत्री म्हूण पर्रीकाराची तुस्त केली आनी तो हातरुणान निमणे दीस मेजतना काँग्रेस आनी राहुल गांधीन ताच्या नांवान केल्ले फटीच्या राजकारणाचोय 25,000 गोंयकारां मुखार पंचनामो केलो। गांव गांव आसा, बोलिये चौकीदार, गांव गांव आसा, धरा धरांनी आसात, शेतां खळांनी आसात, नुस्तेकारूय आसात, पसरकारूय बी, विद्यार्थी बी, सगळ्या गोंयकारांक मोय मोगाचो येवकार। पूरे देश ने देखा कि नामदार पूछने गए थे हालचाल और बाहर निकल करके ही ऐसा सफेद झूठ बोला, ऐसा सफेद झूठ बोला, कोई कल्पना नहीं कर सकता है। मनोहर जी मौत से मुकाबला कर रहे थे, गोवा के लिए जिंदगी से जूझ रहे थे। ऐसी परिस्थिति में ये झूठ बोलने वालों को सफाई देने के लिए उनको निकलना पड़ा, बाहर आना पड़ा। इतना बड़ा झूठ पकड़ा गया। कांग्रेस सत्ता के लिए किसी भी स्तर तक जा सकती है। राज्य सरकार के साथ मिलकर, चाहे कानूनी रास्ता हो, चाहे सुप्रीम कोर्ट से आपकी बात पहुंचाने की बात हो, दिल्ली सरकार गोवा की सोच के अनुकूल ही सारी चीजें करेंगी, ये मैं आपको विश्वास दिलाता हूं। हम निश्चित तौर पर माइनिंग एक्टिविटी से जुड़ी बाधाओं को दूर करने की पूरी कोशिश करेंगे। जैसे किसान क्रेडिट कार्ड होता है और किसान क्रेडिट कार्ड में किसान को जो सुविधा मिलती है, वैसा ही क्रेडिट कार्ड फिशरमैन को भी मिलेगा और उसको भी वो सुविधाएं मिलेगी। तो गोवा मेरे लिए महत्वपूर्ण टर्निंग पॉइंट भी है। 5 साल पहले भारतीय जनता पार्टी की वर्किंग कमेटी यहां हुई थी और उसी वर्किंग कमेटी में मुझे देश के चुनाव प्रबंधन का काम दिया गया था।
और कुछ ही समय बाद मुझे प्रधानमंत्री पद के उम्मीदवार के रूप में घोषित किया गया था और इस अर्थ में मेरे जीवन में गोवा का बहुत बड़ा महत्व रहा है। काँग्रेस म्हणटा मोदी 4 वर्सां उपरांत मायनिंग आनी नुस्तेकारांचेर आतां उलयता ताका कांयच अर्थ ना, सगळी पोकी उतरां। की मायनिंगाच्या विशयाचेर ताणें गोंयांक कॉन्क्रीट कांयच सांगलें ना आनी ताका काळीज जालें इतलें फुडें सांगपाक की आपूण तुमचो मायनिंग विशय सॉल्व करतलो म्हणून। आपल्याक खबर आसा आनी विशय तुमचो आपूण सॉल्व करतलो म्हणून। आमकां नरेंद्र मोदीक आनी भाजपाक सरकाराक आनी भाजपा पक्षाक एक प्रश्न विचारपाचो आसा की जर तूं आतां लोकांक इलेक्शनाच्या वेळार येवन थंय उतर दिता की आपूण तुमचो विशय हाताळटलो, आपूण तुमचें लक्ष घालतलो मायनिंगाच्या इशून आनी आपल्याक खबर आसा कितलो त्रास जाला तो, जाल्यार फाटलीं 5 वर्सां नरेंद्र मोदी कितें करतालो? ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट। गोयचे मायनिंग वाले दिल्ली धरण्यार आनी प्रधानमंत्री मोदी गोंयांत। गोयच्या मायनिंग डिपेंडंटांचे मंगळारा सावन दिल्ली जंतर मंतरार परत धरणे। 11 एप्रिल मेरेन 3 दिसांचे धरणे। गोयची मायनिंग कन्सेशन केस सुप्रीम कोर्टा मुखार 15 एप्रिलाक येवंक शकता। ते फाटभुंयेर मायनिंग फ्रंटान दिल्ली मोर्चे बांदणीचे यत्न चलयल्यात। एबॉलिशन ऑफ कन्सेशना वेल्यान फाटली 20 वर्सां जाली ही केस सुप्रीम कोर्टात हुमकळटा। तेन्ना आमी ह्या सेंट्रल गव्हर्नमेंटा कडेन मागता ते म्हणून आज सुप्रीम कोर्टाक आसपास 15 तारखेच्या आसपास आमचो ती केस जातली हियरिंग जातलें तेन्ना अशें एक स्ट्रॉंग एफिडेविट करचें आनी खंय तरी आमी जे लोक आमी डिपेंड लोक आहा तांकां एक आमकां न्याय दिवचो। गोवा प्रदेश काँग्रेस कमिटीच्या वतीन मुद्दाम हांगासर येयल्लो आसा। आमी एक हांगा तुमकां सगळ्यांक मॅसेज दिवपाक आयला की गोवा प्रदेश काँग्रेस कमिटी आनी आख्खे काँग्रेस जे गोंयचे आसात हे मायनिंग फ्रंटा बरोबर आसात। मायनिंग बंद पडला आनी तेच्या पयलीं आमी सुप्रीम कोर्टाक गेल्ले। सुप्रीम कोर्टाक वचून आमगेले थोडे तरी परत मायनिंग स्टार्ट जाल्ले पूण आतां परत बंद पडलो आनी आमचे सगळे ट्रक ओनर आमच्या ट्रसां पडलो आसा। आमी ओके रावला जो लढो सगळे प्रति गांवकारांच्या मार्गदर्शनाच्या माध्यमांतल्यान चालू आहा हो लढो फुडें सुद्दां आमी असोच चालू दवरपाक जाय। पणजे पोटवेंचणुकेक एकलो बाशिंग बांदून तयार। उमेदवारांच्या हालचालींक नेट। बीजेपीची उत्पल पर्रीकाराक माटवांत उबो करपाची तयारी। आदलो आमदार सिद्धार्थ बीजेपी दिता ती जबाबदारी घेवंक तयार। बीजेपीचो सुशांत नायकूय बाशिंग बांदून तयार। बाबुशाची अपक्ष रावपाची तयारी। तो काँग्रेसीचो तेंको सोदता। सुरेन फुर्तादूय फुडें सरता। काँग्रेसीचो यतीन म्हणटा पक्षान हे फावट तरी ताचो विचार करचो। पणजेची पोटवेंचणूक 19 मायाक। मनोहर पर्रीकारा उपरांत पणजे कोण हाची जाप 23 मायाक मेळटली। बीजेपीची सुत्रां म्हणटा पर्रीकाराचो पूत उत्पलाक तिकेट मेळटली। आदलो आमदार सिद्धार्थ म्हणटा पक्ष दिता ती जबाबदारी घेवंक तयार। बीजेपीचो सुशांत नायकूय तिकेटीक फुडें सरला। पक्षान खंय कार्यकर्त्यांचो विचार करचो। हांव नेटान उत्पल आनी कोणूय कॅन्डिडेट आसूं पक्षाक लागून हांव झोकून दितलो। म्हजें हांव जाता तितलें करून हो पणजेचो जो गट भारतीय जनता पक्षाचो आसा हो गट आमी भारतीय जनता पक्षाचोच राखतले। पणजेचे मतदार हे परत एकदां भारतीय जनता पक्षाक निवडून हाडपाक भारतीय जनता पक्षाक तेंको दिवपाक रेडी आसात। पार्टीक आयज लेटर केला जे अध्यक्षान पयलीं उलयल्लो तो म्हाका मेळना 2-4 दीस जाले सो इच्छा केला। भरपूर वर्सां जालीं बाई वांगडा काम करतालो पक्षा खातीर काम केलें सो पक्षा कडल्यान म्हणजे पार्टीचे कार्यकर्ते थोडे म्हणपाक लागले कावन्सिलर्स थोडे पार्टी वर्कर्स मातसो फुडें सर लास्ट टायम हांवें म्हटलेलें बाई जेन्ना आसलो म्हणजे आय एम इंट्रस्टेड म्हणून आय जस्ट सेड पार्टीक म्हटलां हांवें सो इट इज अप टू द पार्टी टू डिसायड। काँग्रेसीचो यतीन पारेखूय तयारेक लागला। पक्षान खंय हे फावट तरी आपलो विचार करचो। तेच बरोबर बाबुशाक तिकेट दिता जाल्यार ताका हरकत ना, तो अपक्ष रावचो ना। दुसरे वाटेन सुरेन फुर्तादूय फुडें सरला। जेन्ना आतां म्हाजे लास्ट 6 म्हयने हांवें ग्रावंड लेवल काम सुरू केलां त्या हितून हांव फुडें सरलां। हांव काँग्रेस पार्टी तर्फे आसा आनी म्हाका तिकेट काँग्रेस पार्टीन दिली जाल्यार हांव कॉन्टेस्ट करतलो। बाबुशाक दिली जाल्यार काँग्रेसीन मागीर बाबुशान रावचें न्ही। हांव इंडिपेंडंट काय कॉन्टेस्ट करचो ना नॅचरली। हांवें ऑलरेडी क्लेम केल्लें आसा हांव दिल्ली उलयलां आनी आमचे लोकल लिडर आनी प्रेसिडेंट गिरीश चोडणकर कडेन उलयलां। आय एम द सिनियर मोस्ट कॉर्पोरेटर इन गोवा
This is my 6th term as a corporator. I've been mayor for 4 times. I am the deserving candidate for the capital city of Panaji after Manohar Parrikar. काल पयर मेरेन पंचायत वेंचणुकेत बिजी आशिल्लो बाबूश तर एवर रेडी. सध्या तरी ताणें अपक्ष म्हूण तयारी दवरल्या. काँग्रेसीचो तेंको सोदता. ताळगांव पंचायत आनी पणजेची वेंचणूक लागीं लागीं. बाबूश म्हणटा फरक पडना. Nothing personal. There is no advantage in disadvantage. Everything is the same. I don't think there's any difference. Any option about Congress tickets? I look forward for everyone's support. If their main objective is to defeat their opposition, then they need to support. गोवा सुरक्षा मंचाची हे फावट पुराय तयारी. पर्रीकाराचे पूत खंय सज्जन. तांकां राजकारण जमपाचें ना. बीजेपी ताची वाट लावंक फुडें सरल्या म्हूण आदल्या गोवा प्रांत संघचालकाचें वक्तव्य. गोवा सुरक्षा मंच पणजेच्या बायपोलान कॅन्डिडेट दवरतलो. फाटल्या निवडणूक जी जाली ती आमी टेकन फॉर ग्रांटेड अशें आशिल्लें. पण ह्या वेळाचेर आमी बऱ्या पद्दतीन लढाई मारतले पणजेन अशें म्हाका दिसता. कॅन्डिडेट नजरेन आसा. पणजे सध्या सत्ताधारी आनी विरोधी पक्षाक प्रतिश्ठेचो विशय जाला. ताळगांव आनी सांताक्रूज काबीज केल्ल्या बाबूशान आतां पणजे बसतान धाडपाची सगळी तयारी केल्या. बीजेपी कोणाक तिकेट दिता आनी काँग्रेस बीजेपी आड कसली स्ट्रॅटेजी करता ताचेर सगळ्यांची नजर. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. राफालाचे वेव्हाराविशीं फिर्यादींनी दाखयल्ल्या वादग्रस्त डॉक्युमेंटाचो सुप्रीम कोर्ट विचार करतलो. मोदी सरकाराक झटको. सरन्यायाधीश रंजन गोगोईच्या मुखेलपणाखाला खंडपीठान अर्द दिली. राफाल वेव्हाराविशीं निकालाचेर फेरविचार अर्जाच्या सुनावणेची तारीख कोर्ट थारायतलो. राफालाच्या मोलाची योग्यता कोर्टाच्या अखत्यारीत ना हें कोर्टान हे पयलीं स्पश्ट केलां. फिर्यादींनी प्रस्न काढला तो राफाल खरेदी प्रक्रियेचो. Review is what they will hear. That's right. Now is the review that's being heard. So what yes. But clear to continue this line of question. What does this now mean for the pending case? Considering the fact that the court has agreed to take the documents on record, they've said that they will be considering the documents. What does this now mean? Well, it means a lot. It means that the court will see whether the government was truthful or not in regard to the assertions they made in the 2 notes which they gave, the sealed note and the unsealed note. We have shown that both were full of falsehoods. So the court will consider those. No doubt on that, yes. I mean, that's what the Chief Justice has indicated. ब्रिटीश नागरिक स्कारलेट किलिंगाच्या संशयास्पद मरणाची केशी ट्रायल कोर्टाच्या निकालाचेर हायकोर्टान निर्णायक सुनावणी सुरू जाल्या. ट्रायल कोर्टान पुराव्यांचो चुकीचो अर्थ काढला. आरोपी सॅमसन डिसोजा आनी प्लासिदो कार्वालोक आरोप मुक्त केले म्हूण सीबीआयन आर्ग्युमेंट सुरू केला. निर्णायक आर्ग्युमेंट ब्रेस्तारा जातले. ड्रग्स दिवन बलात्कार करून दोगांनी स्कारलेटाक मारला म्हूण स्कारलेटाच्या आवयचो दावो. 2008 जाल्ल्या ब्रिटीश चली स्कारलेट किलिंगाच्या संशयास्पद मरणाच्या केशीत सीबीआयन पणजे बाल न्यायालयाच्या निकाला आड घाल्ले याचिकेचेर हायकोर्टात निर्णायक सुनावणी सुरू जाल्या. 23 सप्टेंबर 2016 पणजे बाल न्यायालयान सॅमसन डिसोजा आनी प्लासिदो कार्वालोक ठोस पुरावे ना म्हूण निर्दोश मुक्त केल्ले. बुधवारा सुरवातीक सीबीआयन आर्ग्युमेंट घालोतो असो. ट्रायल कोर्टान चुकीच्या मुद्द्यांचेर आरोपी सॅमसन डिसोजा आनी प्लासिदो कार्वालोक निर्दोश सोडले. ट्रायल कोर्टान पुराव्यांचो चुकीचो अन्वयार्थ काढलो. सीबीआयन एकाच गुन्यांवा खातीर 2 FIR करप चुकीचे म्हूण ट्रायल कोर्टान सांगिल्ले. सीबीआयन साक्षीदारांच्या जबानींची अतिशयोक्ती केली म्हणटा ते ट्रायल कोर्टाच्या निरीक्षणात सारखे न्ही. ते साक्षींनी गुन्यांवाविशीं बारीकसाणी आशिल्ल्यो. We have put forward the status regarding the CBI's powers to investigate, which had been questioned by the trial court. And we have re-looked at the statements of some of the witnesses whose testimony has been read in a manner which is detrimental to the CBI's case. So that's just the first step of the arguments today, and the arguments will continue till tomorrow, after which the High Court will conclude on the matter.
18 फेब्रेर 2008 ब्रिटीश चली स्कारलेट किलिंगाची बॉडी हणजुणा दर्यादेगेर मेळिल्ली. इशू नॅशनल आनी ब्रिटीश मिडियांतूय गाजिल्लो. आपले चलयेक ड्रग्स दिवन ताचेर बलात्कार करून खून केला म्हूण स्कारलेटाची आवय फियोनाचो दावो. सॅमसन आनी प्लासिदो स्कारलेटाच्या मरणाक जबाबदार म्हूण CBIचो आरोप. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर मुकेश कुमार. फाटली 35-40 वर्सां फोंडेकार जाणट्या नेणट्यांची निस्वार्थ सेवा करपी राजू अनाथ गेलो. राजूक ताचे मूळ घरा 63व्या वर्सा खानापुरा मरण आयलें. फाटले कांय दीस ताची भलायकी बरी नाशिल्ली. फोंड्या ओल्ड बस स्टँडार रस्तो क्रॉस करतल्या जाणटेल्यांक स्कुलाच्या भुरग्यांक आदार राजूचो. मुख्य राजूक गोंय वळखता. ताच्या मरणाची खबर गोंयभर पातळ्ळी. सोशल मिडिया वेल्यानूय राजूक आर्गां. आमकां वायट दिसता दुख भोगता की राजू अनाथ म्हणून कितले वर्सां आमचे फोंड्याक आशिल्लो. हें चड करून चोरान धरून दिवपाचें. हें प्रत्येक बसीचेर प्रत्येक मनीस कोण चडटा कितें करता तें लक्ष आसतालें. पुलिसाचे पक्षी चड ड्युटी तो चड करतालो आनी सदांच ताका पुलिसांनी बी आपलोच मनीस धरून पुलीस स्टेशनाचेर ताका जेवण हें तें दिवपाचें काम तेणी बी केल्लें आसा. राजू अनाथ हो एक बरो मनीस आसलो आनी ताका हांव तरी ताका जवळ जवळ 90च्यान सुमार वळखता आनी तो एक बरी सेवा करतालो. आमकां फोंडेकारांक बरी सेवा दितालो. भुरग्यांक क्रॉस करपाक मदत करतालो. ट्राफिकेकूय मदत करतालो. तो गाडयो कितें बस स्टँडार तो आसतालोच आनी ते बस स्टँडार तो लोकांक जाता तितलो हेल्प करीत आसतालो. ल्हानपणा पासून आमी जेन्ना आल्मेतान शिकल्या तेन्ना पासून आमी तांकां पळयलां सेल्फलेसली सामके दीस रात भुरग्यां खातीर एका भुरग्याक हाच्यान थंय हाडून व्हरप क्रॉसींग करप ही खुबशीं कामां तांणी केल्यात आनी निस्वार्थी कामां केल्यात तेंच्यांनी. म्हाका दिसता खरो सोशल वर्क खरें सोशल सर्वीस हे राजू अनाथजीन केल्लें आसा. जाणट्यांनी सांबाळिल्ल्यो जमनी मेळना तो मेरेन वगीर रावचे ना. सत्तरींतल्या म्हादय अभयारण्यांतल्या कुमठोळ आनी करंजोळच्या लोकांची शिटकावणी फॉरेस्ट गार्ड पिट्टात. काजूंनी वचपाक दिनात म्हूण लोक चाळवला. काजी बेणपाक गेले कडेन फॉरेस्टान गांवच्या एकल्याक भितर उडयलो म्हूण लोकांनी फॉरेस्टाचेर मोर्चा व्हेलो. ते दिसा म्हाका थंय मी काजी केले पयलीं केल्ल्यो काजी. त्या काजीन मी जावन थंय मातशें बेंडले आनी ताका मातशें उजो घातलो. तेन्ना हे गेले घोट धगजान घोट आनी एकलो कोण आनी ते म्हाका तेंच्यांनी धरून हाडले. कोण येयले केन्ना कितें तूं काल येयलें सांगता तूं हें करता तें आनी हाडून पण ह्यान फावटी तुका फुडें शिटकावणी दिता तुमच्या ऑफिसराक. एकलो थंय आनी ती गेट थंय पळय आनी ती गेट सुद्दां तूं स्वताहून काडटलो. आनी वायल्ड लायफ बी म्हणटा पळय न्हू ते केन्ना अजून मेरेन डिक्लेअर जावन तुमी सरी मारून आमी दिवचे ना तुका ती गोश्ट सोडून घाल. जो पर्यंत आमची सीमा जागना आमी उगी रावता. जो पर्यंत आमची सीमा जागना वयता हाडटा धरून जाय तुमकां छाणा म्हण सांगता हें करता. आनी आयज आमी एक निश्चय करता हेच्या फुडें नॉन कॉपरेशन मुवमेंट म्हणून ऑयलायन करता आनी हेच्या फुडें कितें जाय जाल्यार तेंचे ते जबाबदार आसतले. आनी जे आमचे ज्यो जमनी आहा आमी घेतल्याच्यावर रावचे ना. आमी जर थंय कितें करतले जाल्यार हे म्हणटा NOC जाय ते जाय ते खोपीक NOC आसा ना ते कशें बांदले तेंच्यांनी. आतां तेंच्यांनी आमचे थंय कडवळी म्हणटा थंयसर स्लॅपाचें घर बांदलें. रेंव खंयसरली काडली न्हंयची काडली. आमकां काडूंक दिना. कित्याक काडूंक दिना? आमकां कांयच ना हक्क. आमच्या काजींनी बेंडपाक दिना. कोयतो काडून घेता खंयचे आनी काय करता. अशें करतले तशें करतले हे करतले अशें आमकां उलोवन दाखयता आनी आमकां भेटसा येता. फॉरेस्ट ऑफिसर म्हणटा बेकायदेशीर गजाली करतात म्हूण एक्शन घेतात. गांव असो मोर्चा घेवन येवंक लागलो जाल्यार खंय काम करप कठीण. हे आमचे म्हाका विश्वास आसा विशय असले केन्ना पळयना. असं गांव एकटेन जावन ताका सपोर्ट करपी तो तुमकां दाखयना फुडें तें कसो उदक घातलो अशें जर कशें जर करतले जाल्यार आमी काम करपाक मुश्कील जातलें. फुडें कांय कशें शकना. तितकें आमचे कडेन ना पोस्टार असो. प्रुडंटा खातीर महादेव जोशी. ह्या बुलेटिनाक सोंपतल्यो खबरो तुमकां प्रुडंट ॲप ट्विटर फेसबूक आनी प्रुडंट वेबसायटीचेर लायव्ह मेळटा. प्रुडंटाक फॉलो करीत रावात. नमस्कार. तुम्ही पळयतात प्रुडंट. यू आर वॉचिंग प्रुडंट.